आम्ही एक जॉईंट प्रेस कॉन्फरन्स दोन मुद्द्यांचेर घेतात. पयलो मुद्दो म्हणतो हे दिसांनी मुखेलमंत्री वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक म्हजे घराचे प्रोग्रामाक सगळ्या कडेन ते फॉर्म वाटपाक भोंवता आनी चड करून जे लोक बेनिफिशरीज आसात जे बिगर गोमंतकी आहात म्हळ्यार गोंयकार न्ही तांकां सांगता एक प्रश्न करता जो तुमचे मिडिया हाजेर सोशल मिडियाचेर बी हांवें पळयलां. तुमचे रेग्युलरायझेशन जावंक कोण सोदनासलो, तुमचेर कोंत्र कोण आशिल्ले, रेव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले, अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता. ही नांवां घेवप म्हळ्यार कितें, बेसिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक म्हळ्यार जे नॉन गोवन आसा तांकां मुखेलमंत्री इन्सायट करता. कित्याचेर इन्सायट करता तो? ऑन अवर स्टँड, द MLA स्टँड इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, जंय आमकां प्रिविलेज आहा, आमकां प्रिविलेज आसता थंय, आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता. ही लोकशाय. तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना. फाल्यां तो म्हणटा, इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा हांचे रामा काणकोणकार करा म्हणून, दोळ्या हांकां धरून रस्त्यार. सो बेसिकली दीस इज अ इन्स्टिगेशन ऑफ व्हायलन्स अगेन्स्ट द ओपोजिशन. आनी हांव ह्या नव्या गव्हर्नराक वचून मेळूंक ना, पूण म्हाका दिसता ह्या कारणा खातीर वचचें पडटलें ताजे मदें. कित्याक हें सारकें न्ही. दिस इज अ क्लियर कट मेसेज दॅट इज ट्रायंग टू से, नॉट ओनली क्रिएटिंग अ वोट बँक बट इज इन्स्टिगेटिंग दॅट वोट बँक अगेन्स्ट द ओपोजिशन. अशें जावंकूच शकना. वचून तूं भायर मिटिंगो घेता, जेन्ना हावजान कितें जाता ताका एक सॉलेमनिटी आसता. ते सॅक्रोसँक्ट, हावज इज सॅक्रोसँक्ट. भितर जाल्ली वस्त भायर अशें रेफरन्स करूंक जायना. आनी मुखेलमंत्री एक टायमार स्पिकर आशिल्लो, सभापती आशिल्लो ह्या गोंयच्या असेंब्लीचो. सो ताका हे कळूंकूच जाय कायदे. आनी दीस इज नॉट इन गूड टेस्ट एट ऑल. दुसऱ्याचे वचून प्रोवोक करप ना, ते तुमचेर अशें उलयताले. उलयताले कितें उलयताले? आमी गोंयकारा खातीर उलयताले. आमी म्हणटाले की कोमुनदादीच्या जमनीन जी कोणें रेग्युलरायझेशन जर आसा जाल्यार गोंयकार कोण आहा तो ताका खंय म्हणून थंय. आज आमी डिमांड करपाक कित्याक आयल्या? गोंयची शेतां सगळीं बुडलीं. पावस खंयचो ऑक्टोबर, एंड ऑक्टोबरान पावस कोणें आयकूंकूच नाशिल्लो. जेन्ना हार्वेस्ट करपाक आमी तयारी करतात तर सगळीं शेतां पडल्या थंय. सगळे शेतकारांक लॉस जाल्लें आहा. आज गोंयांत एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना. रवी नायक जर आशिल्लो जाल्यार तो इमिजिएट पॅकेज डिक्लेअर करपाचो. आनी म्हाका दिसता रवी नायकाक खरी श्रद्धांजली म्हणटा ती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मंत्री आपूण जितो आसा म्हणटा आनी दाखोवप. आनी हे गोंयच्या शेतकारांक स्कीम हाडप, म्हजें शेत म्हणून. तूं म्हजें घर घेवन तूं सारको जे वोट बँक करपाक जो भोंवता, आतां तें म्हजें घर मातशें सायडीन दवरून म्हजें शेत कर. कित्याक जे कोमुनदादीचे टॅनंट आसात, जे शेती करतात ते गोंयकार, आनी तांकां गरज आहा आज गव्हर्मेंटाचें इंटरव्हेन्शन. गव्हर्मेंटाचें इंटरव्हेन्शन आसता. हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो, नाल्ल वयर जालो तेन्ना आमी इंटरव्हेन्शन केलें. सो एट एवरी स्टेज गव्हर्मेंट हॅज टू इंटरव्हीन. तातूंत आनी दुसरें आहा, NDRF म्हणून आसता. म्हळ्यार बेसिकली जे एक रिस्पॉन्स मेकॅनिझम जो आसूंक जाय जेन्ना डिझास्टर जाता, तो रिस्पॉन्स मेकॅनिझमूय एक्ट करूंक जाय. ताजेर हांवें एक नोट बरयल्या आनी ती नोट एक रुटीन नोट म्हणून मुखेलमंत्र्याक धाडिल्ली आहा. ती बाय मिस्टेक आमची आज आमी ती लिस्ट आउट केली आनी भायर आयली. नाजाल्यार आमचें प्रेस कॉन्फरन्स बरोबर घेवपाचें आशिल्लें आमी. हे दोन मुद्द्यांचेर, एक की लोकशाही जिती आसा काय म्हणून, दुसरें की तुमी प्रोवोक करतात ओपोजिशनाचेर. जो स्टँड आमी असेंब्लीन घेतला ताजे आमी भिनात, पूण तूं वचून दुसऱ्यांक इन्सायट करनाका. आनी वील हॅव टू गो टू द गव्हर्नर टू ऑन दीस. कित्याक फाल्यां आमी जे हावजान उलयतात, आमी गोंयकारांचे प्रोटेक्शना खातीर थंय उलयतात, आमी अस्मिताय आमची राखपा खातीर उलयतात, आमच्यो जमनी राखपा खातीर उलयतात, हाज्या खातीर आमकां मारताले मरे. कित्याक हे सगळे इल्लिगल लोक. तांणी दे हॅव कॅप्चर्ड लँड न्ही, आनी ताका हो इन्स्टिगेट करता. हे तुजेर अगेन्स्ट आशिल्ले म्हणटा. सो इज दीस डेमोक्रेसी? दीस इज मोबोक्रेसी. हे अशें जर सगळे संकेत पळयले जाल्यार लोकशाही गोंयांत आहा अशी दिसना. आनी दुसरें की सरकार खंय जितो आहा. आज जेन्ना अनसिजनल रेन्स म्हणून जावन शेतां काबार जाल्लीं आहा तेन्ना सरकार म्हजें घर घेवन भोंवता. वेन दे शूड हॅव बीन एक्चुअली फोकसिंग ऑन म्हजें शेत. पूण शेताचें हांकां पडूंकूच ना. कित्याक शेतां जे रोयतात ते गोंयकार,
आनी हो सरकार गोंयकारां खातीर नाच, हे ते परते परते तेच सिद्ध करून दाखयतात. सो हांव मागता सरकारा कडेन की सरकार ह्या दिसांनी मातसो भिला. आमी बी एक जाल्या हातून मागीर ताका मातशें भंय दिसूंक लागला आनी सरकार यू टर्न मारूंक लागला. आतां तुमी बाब सुदीन ढवळीकरान कसो यू टर्न मारला तो सगळ्यांनी पळयलो. तो म्हणटा तो मी नवेच म्हणून, तें नाटक आशिल्लें, तें ताणें खुबदां पळयलां आसतलें की तो आपूण न्हीच, आपल्यान तें म्हणूंकूच ना 20% म्हणून. सो अशें जेन्ना मिडियानूय बी आतां चिंतचें, कितेंय घालचे पयलीं कितें न्यूज काडचे पयलीं तुमी चिंतचें पडलें आतां कोण कितें तो. पूण हांव सरकाराक एक सजेशन दिवंक सोदतां की सरकारान आतां एक सुदीन ढवळीकरान रोल बॅक केले हे 20% म्हणून एक इव्हेंट करचो नवो, कितें तो GST बचत उत्सव कितें केल्लो म्हणटा न्ही तो. सो तसो आतां कितें तें उर्जा बचत उत्सव म्हणून इव्हेंट करून भोंवचे हे हाका घेवन, कोणा कडेन आमच्या सुदिनाक घेवन. ते जाणटेपणान अशी बी अश्यो जर तकल्यो आयल्यो जाल्यार यू कांट हेल्प इट, यू हॅव टू गो हेड विथ इट. आनी कांय ना, इव्हेंट तरी करूंक जाय. म्हणजे घर म्हणून इव्हेंट करतात आनी कितें म्हणून करतात, कसलो तरी इव्हेंट करून सरकाराचे पयशे मोडून आपल्या पार्टी वर्करांक फुकट खावूंक जाय. हे इतलेंच चालू आहा गोंयांत ह्या दिसांनी. म्हाका दिसता दॅट इज पार्ट ऑफ द स्कीम टू लूट द एक्सचेकर. विजयान सांगले की माझे घर स्कीम आणि माझे शेत ही नवी स्कीम जी आमी डिमांड करता जावपाक जाय म्हणून. ही कित्याक जावपाक जाय तुम्ही पळयत जाल्यार सगळी कडेन जी आमची शेतां आसली, पॅडी कल्टिवेशन आसले, सगळे फ्लॅट पडलेले आहा. थोडे कडेन परते कोमूय येयले आनी मशिनां पासून कोण घालताले तांकां मशिनां पासून थंय घालपाक मेळना. आनी हें चल्लां आसतना म्हणजे गोंयचेर एक्चुअली हे संकट आसा बहुजन समाजाचे, जे आमचे शेतकार आसा हे सगळ्या शेतकारांचेर आयज एक व्हडलें संकट येयल्लें आहा. पूण हें संकट सायडीक दवरून आयज म्हाजे घराचे हे भायल्या लोकांक, हे मायग्रंटांक घरां वांटप आनी फॉर्मां वांटपाचें काम सध्या सरकारान चलयल्लें आहा. रवी नायक आसलो जाल्यार इतल्यान थंय विजिटूय करपाचो आनी वयल्यान कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर करपाचो. पूण आजून मेरेन कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर जाल्लें ना आनी आजून मेरेन कोण शेतानूय पावल्ले ना. ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली आसा. आमचो डिमांड सिंपल आसा की हेचो जाता तितले बेगीन, म्हणजे तुमी आयज फाल्यांच्यान तुमी हो सर्वे चालू करपाचो ऑल ओव्हर गोवा. ज्या ज्या जाग्याचेर शेतां पडले, क्रॉप लॉस जाला, तेंचो सर्वे करून तांकां कॉम्पेन्सेशन बेगीन दिवपाचें. नॉट ओन्ली दॅट, आतां ते फुडें दुसरे क्रॉप लायतले. कोण अळसाणो लायतलो, कोण भाजी लायतलो, कोण मिरच्यो लायतलो. आनी दुसरे क्रॉप लावपाक पासून आतां तांकां जमीन प्रिपेर करपाक टायम मेळटलो काय, ती जमीन सुकतली काय, हे सगळे प्रश्न शेतकारांचेर पडला. सो इट इज नॉट ओन्ली पॅडी कल्टिवेशन. आनी पॅडी कल्टिवेशन जर आमी पळयत 2023-24 जे 1.4 लाख टन्स आसले ते आयज देंवन ह्या वर्सा 24-25 ते आतां कितले जाला, ते जाला 1.1. म्हणजे देंवले 30,000 टन देंवले. जर हो देंवले जाल्यार हे कित्याक देंवले हो सरकारा कडेन स्टडी ना. आयज जर डायरेक्टराक विचारत जाल्यार त्या कडेन अभ्यास नासतलो. ते देंवत आसा आनी ते देंवत रावतले. हेका कारणां भरपूर आसा. तेजेर एग्रीकल्चर पॉलिसीन जो रवी नायक गेला, पूण तेणी एग्रीकल्चर पॉलिसी दिवन गेला, भितर सगळी कारणां मेन्शन केल्ल्या, सगळे रेमेडीज मेन्शन केल्ल्या. तेका जर खरी श्रद्धांजली दितले जाल्यार हे माझे शेत हे स्कीम जावपाक जाय फटाफट. आनी दुसरें म्हटल्यार जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा ती चालीक लावपाक जाय. आयज हे दोनूय जावपाचें ना. आनी इम्पॉर्टंट गजाल, इट इज नॉट ओन्ली शेतकार, जे लोक जे एंटरप्रिनर्स आमचे आसा, बिझनेसमॅन आहा, जे शेतां हार्वेस्ट करपाक मदत करता, जी मशिनरी आसा. आयज अशी परिस्थिती जाल्या लोकांची मशिनरी जाग्याचेर आसा, तांकां शेतान मशीन देंवोवपाक मेळना. देंवयला बरोबर ते थंय मुरोन उरता, ते भायर सरना. अशें भरपूर तांकां भरपूर लॉस जाला. आयज ते जे सेक्टर आसा पळय ते सेक्टराक मदत करपाची गरज आसा. कित्याक आयज तुका काम करतलो जाल्यार मनाय मेळचें ना, तुका लुवणी करपाक मनाय मेळचें ना. बट ती मशिनरी आसा म्हणून त्या तरी जाता कामां. ती मशिनरी कोण दिता पळय तांकांय सपोर्ट करपाची ह्या सरकारान गरज आसा. सो बेगिनांतल्या बेगीन हेचेर एक कमिटी काडून ते मशिनरी, ते स्टेक होल्डर्स आसा तांकांय भितर घेवन तेंचे कितें लॉस जाला, कितें जाला हें सगळें काडून, आनी फुडल्या क्रॉपाचे लॉस
इम्पॉर्टंट इज दॅट फक्त तुम्ही शेतापुरती दिवं नाका, फुडले क्रॉपूय तांकां लॉस जाला, कित्याक ती जमीन तांकां परती तयार करपाक टायम मेळपाचो ना अशें आमकां तरी दिसता. कित्याक आमी ज्या शेतकाऱ्यां कडेन उलयला ते म्हणटा की आतां आमकां केन्ना म्हणून आमी दुसऱ्या क्रॉपाची तयारी करूं, शेतां बुडलेलीं आसा, भरलेलीं आसा, सो तें दिवपाक जाय. आतां दुसरें येता आमी म्हाजे घराचेर. जशें विजयान सांगलें की भायल्या लोकांक हे म्हाजे घराची स्कीम वाडपाची तयारी चल्ल्या. सीएम डायरेक्ट सांगता थंय मिटिंगेक की आरजीन, काँग्रेसीन, गोवा फॉरवर्डान आनी आपण सगळ्यांनी म्हणटा तो अपोज केल्लो आनी तांकां इन्स्टिगेट करता. आयज आमी अपोज कित्याक केल्लो? आमचो डिमांड सगळ्यांचो एकूच आसलो की जर ही स्कीम दिता जाल्यार फक्त गोंयकारांक दी, भायल्यांक न्हू. कॉमदाद जाग्याचेर जर दिता जाल्यार फक्त गोंयकारांक दी. आयज खंयच्याय पंचायतीन जर तूं गेलो आनी डेटा जर काडलो जाल्यार खुबशे कमीच गोंयकार आहा जेंकां हो स्कीम लागता, म्हाजें घर लागता. आयज आमी जेन्ना डोर टू डोर करताले सकाळी झेडपीक आमकां एकटो जाणटो मेळ्ळो, तो तेंचे कॉमदादाचेर घर आसा, गोंयकारूच तो म्हणटा आमकां फॉर्माच पळोवंक ना. आमकां फॉर्मां जर विचारले, पंचायतीन विचारले, पंचायत ना म्हणटा, तलाटी विचारले, तलाटी ना म्हणून सांगता. आमी फॉर्मां घेवपाची खंयच्यान? दुसरें म्हणटा आमी फॉर्मां घेवन आमचें घर इल्लीगल आहा म्हणून कित्याक सांगचें? फाल्यां आमचें रेग्युलरायज जर जावंक ना, जर कोर्टान भायर पडले जाल्यार आमची घरां तशीच उरली. वयल्यान सरकारा कडेन म्हणटा डेटा पावलो आमचें घर इल्लीगल म्हणून. सो हो सगळो भंय लोकांच्या सद्या तकलेन पडलेलो आहा. आनी जर पळयत जाल्यार 100 जर घरां आसा कॉमदादाचेर जाल्यार मायग्रंटांची घरां 80% आसतलीं आनी गोंयकारांची 20% आसतलीं. सीएमान जेन्ना विरेश आमचो उलयलो पोगो बिलाचेर, जेन्ना पोगो रेझोल्युशनाचेर, तेन्ना गोंयकार कोणे डेफिनेशन सीएमान स्वता सांगले. 1961 डेफिनेशन तिणी वाचून दाखयलें. जाल्यार तें डेफिनेशन लावन हे म्हाजें घर कित्याक फुडें व्हराना? काल आमी व्हिडिओ पळयलो चिमलाचो एकटो, तो हिंदीन इन्वायट करता लोकांक. हमारा सीएम आ रहा है, हमारा रुद्रप्पा सॉरी कोण रुडॉल्फ आ रहा है, तो सांगता अशें येतलो आनी ते म्हणटा वो हमको घर देगा, म्हाजे घर करेगा. आनी असले इन्वायट चल्ला. म्हणजे तुम्ही विचार करा की आयज हो बेनिफीट कोणाक? आजून मेरेन आमी एकूय गोंयकारान म्हाज्या घराचो इन्वायट केल्लो आयकोंक ना व्हिडिओ. एक पासून व्हिडिओ पळोवंक ना. पूण चिमलाच्या बस्तीतलो व्हिडिओ आमी आयकलो. सामको नेटान व्हायरल, सामको फूल डेट म्हाजे घर सगळे घालून फूल इन्वायट केल्ले. आनी जर तुम्ही पळयत सगळे कडेन आमचे थिवे प्रोग्राम जालो, सगळे कैलास नगराचे आनी खंयचे बस्तीतले लोक थंय येवन बसयल्ले. प्रत्येक प्रोग्रामाक जर तुम्ही वचत जाल्यार बस्तीतले लोक फाटल्यान बसलेले आसता. फुडले गोंयकारांक दवरतात फोटो काडपाक आनी फाटल्यान सगळी बस्ती भरलेली आसता. आनी ह्या बस्तीतल्या लोकांक आयज आमचे जागे दिवपाचें काम हे म्हाजें घर करता. आनी जे म्हाजें शेत जे स्कीम जावपाक जाय हितून 100% गोंयकार शेत रोयता. कित्याक हांगा देल्लीकार येवन हांगा शेत काय रोयना, तो शेतां कन्वर्ट करता. जाल्यार तेंकां म्हाजें शेत दिवपाक ह्या सरकारा कडेन टायम ना. म्हाज्या शेतान भोंवपाक ह्या सरकारा कडेन टायम ना. ते शेत पडला काय बुडला काय कितें जालां हें पळोवपाक टायम ना. पूण म्हाज्या घराची फॉर्मां वाडपाक टायम आहा. आयज आमकां आनी एकट्याचोय फोन येयलो. जेन्ना आमी कॅम्पेन करताले तेन्ना एकट्याचो फोन येयलो मदींच की आमकां कितें मेसेज येयल्या म्हणून, युअर फॉर्म इज रिजेक्टेड म्हणून. तो कोलकोल्ला. आतां म्हाजें घर तो म्हणटा आपूण व्हरून डॉक्युमेंट दिला, आतां कितें जातलें? फॉर्म रिजेक्ट जाले, आपूण कितें करूं काय म्हणून. आमी म्हणलें सीएमा कडेन वच. आमी कितें सांगू? आमी काय फॉर्मां वांटूंक ना, आमच्या ऑफिसान काय फॉर्मां दिवंक ना. कलेक्टराक फोन मारल्यार तो म्हणटा अजून आमच्या कडेन पावंक ना फॉर्मां. सो ही परिस्थिती आयज सरकारान केल्ली आहा. सो आमचो डिमांड सिंपल आहा, बेगिनातल्या बेगीन म्हाजें शेत ही स्कीम तुम्ही आउट करपाक जाय. फाल्यांच्यान सर्वे करपाक जाय आनी जे मशिनरी पासून जे हार्वेस्टिंग करता तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे कॉम्पेन्सेशन दिवपाक जाय शेतकऱ्यांक. ते बेगिनातले बेगीन, ते पयलीं तुम्ही 1000 रुपया 2000 भिकाटेपणाची कॉम्पेन्सेशन दिवं नाका. आयज इव्हेंटाक तुम्ही 1 कोटी मोडटा. तोच पयसो काडना, डबल इंजिनाचो पयसो हाड वयल्यान. आयज बिहाराक जर लाखांनी पयसो जर मोदी दिवपाक शकता, बायलांक एका अकाउंटाचेर 10,000, जाल्यार आमच्या हांगा शेतकऱ्यांक दिवपाक शकता. आनी तो दिवपाक जाय. ना डबल इंजिनाचो फायदो काय ना. हो डबल इंजिनाचो फायदो ह्या सरकारान करून दिवपाचो, गोंयकारांक न्याय दिवपाचो आनी गोंयकारांचे जे शेताचे प्रोडक्शन ते दिसान दीस जे कमी जाता ते वाडोवपाक लागून प्रयत्न करपाचो आनी रवी नायक सराक एक श्रद्धांजली दिवपाची. जशें मनोजान आनी विजयान सांगलें, एक प्रोग्राम जालो म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर म्हणून कितें? आतां प्रत्येक कडेन वचून म्हाजें घर म्हाजें घर म्हाजें घर ही घोशणा चालूच आसा. आनी जो कालचो प्रोग्राम जो 2 मतदारसंघ घेवन करपाक सोदलेलो तो म्हणजे एक सांताक्रूज मतदारसंघ आनी दुसरो सानंद्रे मतदारसंघ. हांव सानंद्रे मतदारसंघाचो आमदार. पूण म्हाका एक मेसेज येयली एक दीस पयलू की म्हाजे घराचे जे हें आसा ते फाल्यां मेर्शे गांवांत म्हटल्यार मेर्शेच्या आलुवा हॉलांत जातले. आतां सानंद्रे एक मतदारसंघ, सांताक्रूज एक मतदारसंघ.
पण सांताक्रूज मतदारसंघाच्या मेलशे गांवांत हे दवरपाचो कारण कितें? कारण एकूच आसा, कारण जी चिंबेल इंदिरानगर बस्ती जाल्ली आसा हेजे मॅक्सिमम म्हटल्यार 90% बेनिफिशरीज जे आसा ते हे भायले आसा. आनी एकाच लागून जेन्ना आमी पळयताले की काल तेंचो इव्हेंट जो जालो तेन्ना म्हणटाले सीएमान स्टेटमेंट केलो की सगळे पक्ष विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्यांनी विरोध केलो आनी तेंकां तुमी दाखोवपाक जाय. म्हणजे दाखोवपाक जाय म्हटल्यार कितें? विरोधी पक्ष जावं आरजी आसूं, जावं गोवा फॉर्ड आसूं, जावं काँग्रेस आसूं, जावं आप आसूं, तांकां तुमी दाखोवपाक जाय. म्हटल्यार आयज अशें जाला की आमकां धमकी इनडायरेक्टली जे आमकां लोकांनी निवडून दिल्ले आसा, लोकांनी आमकां विधानसभेन पावयल्ले आसा, विधानसभेन जे आमी आवाज उठयता ह्याच कारणाक लागून कित्याक तुमी इनलिगलिटीज ज्यो केल्ल्यो आसा, जो भायल्यांनी इनलिगल आमचो जागे जे हाडिल्ले आसा ते जागे हाडून तेंच्यांनी येदे व्हडले स्ट्रक्चर्स थंय बांदले, येदे व्हडली घरां बांदली, कोण कमर्शियलूय जाल्ले आसा आनी कमर्शियली ते काम करीत आसा आनी तेंकां तुमी म्हाजे घर म्हणून लिगलायज करता. आमचो डिमांड क्लियर आहलो की तुवें जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो डिफायन केल्लो आसा हेंकां तुमी डिक्लेअर करचे आनी तेंकां तुमी रेग्युलायज करचे. पण आयज तुमी कितें केलें की ह्यो ज्यो बस्ती आसा ह्यो सगळ्यो बस्तींक तुमी रेग्युलायज करपाक केले. आनी दुसरे वाटेन तुमी अशें स्टेटमेंटां करता की हे करता, हे विरोध करता, फक्त विरोध करता. आतां विरोध कित्याक लागून करता हे तुमकां सांगलें. दुसरें, जेन्ना आमी पळयता की सांत मतदारसंघात हितून इतलेंच कळटा की सांत मतदारसंघाच्या लोकांक तुमी सांताक्रूज आपोवपाचो म्हटल्यार सांत मतदारसंघाच्या लोकांक चड बेनिफीट ना. मॅक्सिमम बेनिफीट आसा पळय तो सांताक्रूज म्हटल्यार जी चिंबेल बस्ती आसा, जी इंदिरानगर, ते बस्तीक कशे भशेन तुमी तेंकां रेग्युलायज करपाक सोदता. जशें मनोजान सांगलें व्हिडिओ आउट जाल्ले आसा ते आओ आओ अपना सीएम आ रहा है, हमारा सीएम आ रहा है, हमारी पार्टी आ रही, म्हटल्यार हे कशें आसा वोट बँक पॉलिटिक्स करपाचो हो प्रयत्न आसा. आनी टोटल हे म्हाजे घर जी सद्याक आतां चालू केल्या ही टोटल कॅम्पेन, ही पीआर कॅम्पेन आसा, ही बीजेपी पक्षाची पीआर कॅम्पेन. हितून खंयच दिसना. कित्याक दिसना? कित्याक जेन्ना आमदार आसा आमदाराक एक ऑफिशियल लेटर तरी येवपाक जाय तुमचे म्हाजे घर आसनाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन विचारपाक गेले, पंचायती कडेन विचारपाक गेले, कांयच ना. म्हळ्यार कितें फॉर्मां दाखोवप, इलेक्शन पर्यंत धुकलप आनी म्हणप तुमकां रेग्युलायज करतले. तेंचे कडल्यान कितले पयशे घेता म्हणटा, पयशे घेवन आमी रेग्युलायज करतले. म्हळ्यार प्रत्येक जे लोक आसा लोकांक कशे पिशान काडपाची ही टॅक्नीक जी आसा ही बीजेपी कडेन पावल्ली आसा. सो आमचो क्लियर कट जो स्टँड आसा हो स्टँड आमी तशेंच उरतले कित्याक आमी विरोधक म्हटल्यार आमी विरोध करपाक आसा. आमी तुमच्या कडल्यान तुमची फोटिंगपणां ही जी आसा ती फोटिंगपणां घेवन फुडें वचपाक ना. लोकांक तुमी कशे पिशान काडटा. आयज प्रत्येक हांव जेन्ना भोंवता गांवांनी जेन्ना वयता लोक आयज म्हणटा बीजेपीच्या पासून कार्यकर्ते आयज म्हणटा तोंड डायरेक्ट म्हणटा आमकां काय ना. आयज ह्या भायल्यान तुमी रेग्युलायज केले, आमकां एक कोमलदायज म्हटल्यार आमचे हितून कितलेच कोमलदायचे जागे आसा, केन्नाच लोकांनी हाडून ते कॅप्चर करपाक वचोंक ना. ते सदांच रावले की बाबा आमकां न्याय मेळटलो, आमकां केन्ना तरी एक पॉलिसी येतली, आमकां खंय तरी एक 100 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर जागो केन्ना तरी मेळटलो सरकारा द्वारे. पण ते केन्नाच जावंक ना. आयज तुम्ही हाऊसिंग बोर्डात वचा हे भायले येवन कॅप्चर करता, आयज तुम्ही कोमलदास जाग्यान वचा भायले येवन कॅप्चर करता, आयज तुम्ही गव्हर्नमेंट जाग्यान वचा भायले येवन कॅप्चर करता. म्हटल्यार गोंयकारांक उरतलें कितें? गोंयकारांक कांयच उरची ना. आनी ते सायडीन आयज गोंयचो मुखेलमंत्री अशी स्टँड घेता की बाबा विरोधाक जाय आपणाक जाय म्हणून ओपोज करता आपल्या म्हाजे घर हाडला. म्हणजे कोणाक लागून म्हाजे घर? आयज आमचे स्वताचे म्हटल्यार आयज सामान्य गोंयकाराचे घर सारकें ना. आयज कितलेशे जाण रेंटाक रावता. आमी पळयता आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना आयज दुकानचे झरी रडटा आनी ते सांगता आमकां रेंट पे करचें पडटा 10,000 15,000 20,000 30,000 रेंटाक रावचें पडटा फ्लॅटान जावं रुमान. म्हणजे ही परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येयल्ली आसा आनी जे कोणांनी कॅप्चर केले तांकां तुमी रेग्युलायज केले. सो हितून क्लियर कळटा हो बीजेपी सरकार जो आसा हो बीजेपी सरकार फक्त हेंकां सपोर्ट करपाक आसा आनी ही वोट बँक पॉलिटिक्स करून तेंकां कसो तरी मतां घेवपाची होच प्रयत्न आसा. आतां दुसरे येवया आमी. दुसरे जे आतां आमी सांगलें की म्हाजें शेत ही म्हाजी शेत जी धोरणां आसा ही अजून पर्यंत ह्या सरकारान हाडूंक ना. बाब रवी नायकान एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडली आनी हांव खूब एप्रिशिएट करता. कारण कितें आसा की गांवांनी वचोन असली पॉलिसी हाडपाचो जो प्रयत्न तेणें करून दाखयली. पण पॉलिसी हाडून फुडें कितें जालें? पॉलिसीन क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की एग्रीकल्चर लँड विकप ना. पण आयज कितें जाता? आयज हे सगळें विकून उडयता. आमचो जो धोरण आसा की एग्रीकल्चर कशें बूस्ट करपाचें हेचे कितलेशे पॉयंट्स त्या पॉलिसीन आसा. ती पॉलिसी घेवन फुडें कशें वचपाचें हें कांयच ना. आनी जेन्ना आयज तुमी पळयता की शेतां बुडोवन गेली, अनसिजनल रेनफॉल येयलो, अनसिजनल रेनफॉलान कितलीशी आमच्या मतदारसंघांनूय शेतां बुडलेलीं आसा, कितलेशे जाणांक
लुकसाण जाल्लें आसा आनी ते शेतकार आयज उलो मारता सरकाराक डिपार्टमेंटाक उलो मारता की तुमी या तुमी हें करा आनी आमकां कितें तरी कॉम्पन्सेशन दिया बट आमकां दिसूनच येना सरकार फक्त पडला कितें म्हाजें घर म्हजें घर म्हजें घर म्हणून म्हाजें शेत पळोवपाकूच ना जे गोंयकार आयज जमीन कसयता आमची मेन जो पॅडी फील्ड आसा ह्यो पॅडी फील्ड आयज तुम्ही पळयता कितलेशे कडेन बुडलेले आसा पण हेंकां न्याय कसो मेळोवन दितलो म्हाका याद येता जेन्ना हांव बाब रवी नायका कडेन गेल्लो तेन्ना तांकां एक रिक्वेस्ट केली की हेज्या पयलू जाल्ले तांकां कंपन्सेशन सारकें मेळनासलें कंपन्सेशन 1000 ना 2000 मेळटालें जेन्ना हांवें रिक्वेस्ट केली तांकां सांगलें की हेजें कंपन्सेशन वाडोवपाक जाय आनी त्या टायमार तेणें सांगलें आपूण उतर दिता आपूण तें वाडयतलो म्हणून आनी तेणें तें वाडोवन दिलें 10-15,000 20,000 पासून लोकांक कंपन्सेशन येयलें शेतकाऱ्यांक कंपन्सेशन येयलें पण ती स्पेशल अप्रुवल घेवन ताणें त्या टायमार करून दिलें परत आता ह्या वर्सा सेम सिच्युएशन जाली पण अजून पर्यंत आयज बाब रवी नायक ना पण अजून पर्यंत कंपन्सेशन नामो निशान ना कोण विजीट करून येता हें कांयच ना म्हटल्यार जे डिपार्टमेंटान येवन सारकें चॅक करपाक जाय कितें जालां बुडलां कोणाचें कितें हावस्टिंग जालां काय ना तें कांयच ना सो आयज 2 दिसांची पयलींची हांव रिसंट स्टोरी सांगता जे हावस्टर जे कॉन्ट्रॅक्टरांक हावस्टिंग करपाक दिल्ली आसा ऑलमोस्ट 3 मशिनां जे आसा 3 ती हावस्टिंग मशिनां तितून मुंगरली शेतान मुंगरली जेन्ना हावस्टिंग करता कित्याक पावस असो आसा की भितूर जेन्ना घालता तेन्ना कांयच कळना पावस पडलो जाल्यार ती सगळो चिखल जाता आनी तेका ऑलमोस्ट म्हटल्यार एक म्हाका जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो बाबडो सांगतालो म्हाका आपणाक खंय 60,000 लागले ते मशीन फक्त काडपाक भायर तेका क्रेन हाडची पडली आनी ती क्रेन हाडून ती मशीन भायर काडची पडली आनी आपणाक म्हणटा सरकार कांयच दिना तो आयज भियाला की आपणाची मशीन खंय हावस्टिंग मशीन जे आसा ते कशें आपूण घालतलो आपणाक सरकारा कडल्यान कांय रुपया मेळना म्हणटा कंपन्सेशन आपूण जे लोकल कोण हे करता अप्लाय करता तेंचे थ्रू आपणाक कितें मेळटा आनी जे सबसिडी मेळटा ती अदर दॅन दॅट जेन्ना मुंगरले ताका कांयच ना सो हेजो सिस्टम कोण इम्प्लिमेंट करतलो जेन्ना आमी सांगपाक गेले तेन्ना म्हणटा ना तसो कांयच हें ना की कॉन्ट्रॅक्टराक जो कोण हावस्टिंग मशीन घालता काय ट्रॅक्टर घालता ते मुंगरले काडपाक कांय पॉलिसी ना जावं तेंचे कडेन मशिनरी म्हळ्यार क्रेन समज अशें जालें जाल्यार क्रेन सरकारा कडेनूय क्रेन ना सो हें जें आसा हें इम्प्लिमेंटेशन कशें जातलें म्हटल्यार जो सरकाराचे जे शेतकारांक लागून शेत कशी वाडोवपाची शेतां कशी ग्रो करपाची हेका लागून जो इम्प्लिमेंटेशन आसा तें अजून पर्यंत जावना आनी एक हांव सांगता आमच्या वाठारांत खुबशी खाजन शेती आसा आनी गोंयभरांत तुमी पळयता कितलीशी खाजन शेती आसा आनी हांवें विधानसभेन डिमांड केल्लो की 5,000 कोटी तुम्ही एक पॅकेज हाडची सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची आनी ते पॅकेजी अंतर्गत आमची खाजन शेतीचे बांद जावं बाकीचे जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो दुरुस्ती करून दिवची म्हणून हो डबल इंजिन सरकार जो प्रत्येक वेळा म्हणटा वयर डबल इंजिन बीजेपी आसा सकयल बीजेपी आसा आनी आमकां जाय तसो सपोर्ट जो आसा तो मेळटा आतां 3.5 वर्सां जाली ज्या सरकारा कडेन डिमांड करीत आसले आमी की दिया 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 म्हणून मदींच आमकां लास्ट टायम कळोन येलें की 500 कोटी मेळटले म्हणून बट 500 कोटी अजून पर्यंत मेळना म्हणजे 500 कोटीचे समज कामां करपाक पासून जायना ते पासून मेळना म्हणजे ह्या डबल इंजिनाचो फायदो कितें हे डबल इंजिन बेश्टेच उतरां दिवपाक की इव्हेंट करपाक की आमी इव्हेंट केले हेंकां आपयले तेंकां आपयले तुमी पत्रिका छापल्यो आनी तेंकां आपयता म्हटल्यार लग्न करता त्या भशेन तुमी इव्हेंट करता म्हटल्यार आयज अशें जाल्लें आसा हो सरकार जो आसा हो इव्हेंट सरकार तेका मातूय पडलें ना सामान्य गोंयकारांचे शेतकारांचे जावं कोणूय बिझनसमॅन असो आयज बिझनसमॅन पासून हाडटा म्हटल्यार ही हो सरकाराची सिच्युएशन अशी आसा की ते PR एक्टिव्हिटी करपाकूच नंबर 1 जाल्ले आसा बाकीचे तेंचे कडेन कांय जायना सो परत एकदां आमी सगळ्यांनी सांगलेलें आसा आयज जॉयंट ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो एक होच कारण आसा की आयज सामान्य गोंयकार सामान्य शेतकार आसा तेंचो आवाज फुडें व्हरपाक जाय आमी समज आयज फुडें व्हरना नाल्यार आयज शेतकार जे रडटा म्हटल्यार शेतांनी तुमी वयता आयज हांवूय शेतकार आमच्याय शेत बुडलां आमी जेन्ना पळयता की आमकां लुकसाण जाता तशें प्रत्येक शेतकारांक लुकसाण जाता मात तेंचेर म्हटल्यार कशें हाडपाचें आनी कशें तांकां पॉलिसी स्ट्रक्चर इम्प्लिमेंट करपाचें कशें तांकां फायनान्शियल अप्रुवल दिवपाचो ह्या सरकारा कडेन ते अजून पर्यंत जावना कित्याक आमच्या तितून ऑलमोस्ट अरावंड 60 करोडा सुमार इस्टिमेट आसा तो पेंडींग आसा गेली ती 15 वर्सां जाली ती फुडें दुखलीच आसा सो हो सरकार जो आसा हो सरकाराचे आयज आमी लक्षण आमकां तरी सारकें दिसना म्हाका दिसता सरकाराक हे सगळे आमचे जमनी हे करून घुवळोन म्हणजे शेतां ना काय ना म्हणून सांगप हे भायल्यांक विकून काबार करपाची ही परिस्थिती दिसून येता सो परत एकदां सांगता की जी स्कीम आमी तुमकां डिमांड केल्ली आसा की म्हाजें शेत कशें रिवायव करपाचें हेजेर मातशें लक्ष दवरचें आनी हें जाता तितले बेगीन करून घेवचें proactive and is responding to something that is said by Chief Minister.
वी हॅव टू रिस्पॉन्ड न्ही, नाजाल्यार आमी कांपोज घेवन न्हिदल्या म्हणटले तुमी. आनी ताणें तो म्हणून गेलो आनी जर ताका पचलें, फाल्यां येवन दुसरो आमचेर ताती मारतलो मरे कोणाचेर, नेक्स्ट चाकू मारतलो. आनी तेच मारतात न्ही. आज मेरेन ह्या स्लम ड्वेलरांचे एंटी सोशल एलिमेंट्सांचे बरोबर चड कनेक्शन ते थंय आसा हें पुलिसूच सांगता मरे. गोंयचे पुलीस रिकॉर्ड्स दाखयतात. सो इट मिन्स वी आर बींग टार्गेटेड न्ही. And if we don't complain about this, then there is and Chief Minister has to improve his language. ना आनी एक सांगपाक सोदता, आयज आमी बिंदास भोंवता. हांगा तुमी पळयता आसतले गोंयांत पॉलिटिशियन आसूं कोणूय आसूं बिंदास भोंवता. आमकां व्हडली सेक्युरिटी, आमचे कडेन कोण सेक्युरिटी बीन कोण ना. फाल्यां अशें समज परिस्थिती जाली जाल्यार कोणाक खंय कोण वडयत नेम ना. कित्याक हेज्या पयलू जेन्ना आमचे पासून भुरगे कॅम्पेन करताले तेन्ना सूर्यो पासून दाखयल्ले आसा. ही रियलिटी आसा. सो अशी सिच्युएशन जावची न्ही म्हणून आमी वचोन जो आमचो गव्हर्नर आसा हेका आमी वचोन सांगतले सिच्युएशन कितें आसा ती. आनी ही एग्रिगेट जावपाक जायना. फुडें प्रेशर येवपाक जायना. फाल्यां कोण कितें करीत नेम ना. आमकांय आनी अशी म्हाका तरी दिसत येता की फाल्यां अशें चालू आसा की असोच अटॅक कसो करपाचो, कितें करपाचो हेजेरूच विचार सद्याक हेंचो चालू आसा. ना पळय ते सगळे स्लमाची वोट बँक सोडून सरकारा कडेन तकलीच ना, नव्यो आयडियाच ना. ते आसा कोणाचेर की हे मनीस ज्यांनी जमनी हडप केल्या तांकां आमी रेग्युलरायज करतले, ते मतां म्हटल्यार तांचेर आमी जिखतले. सो गोंयकारांच्या मतांचेर सरकार कसलोच डिपेंडंट ना. आनी हे जे थोडे कोण चमचे आहा सरकाराचेर जगतात ते एक मारतले. ते आनी हे कोण भायले ते घेवन आमी इलेक्शन जिखतले अशी हांचो विचार कसो आहा तो पळय. आनी सेकंड, बाब सुदीन ढवळीकाराक आमी कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदता. ताणें तें बरें नाटक आपलें तुमी नवेच लायलें म्हणून आमी काँग्रेस पार्टीन जो बोवाळ केलो ताजें फळ मेळ्ळें न्ही. की 20% जो वाड जावपाची आशिल्ली ताजो रोल बॅक कसो ताणें केलो. पूण कसो केलो की आपल्यान तें म्हणूंकच नाशिल्लें म्हणून ताणें बेजिकली तुमकां मिडियाक फटींग केल्लें आहा. आतां तुमी पळोवपाचें तुमी ताजेर कितें करतले तें. म्हजे वतीन हांव ताका जें अभिनंदन करता की ताणें तो रोल बॅक केलो म्हणून. कोणें? सुदिनान. पूण एक मात ताका हें करूंक सोदता की इव्हेंट बी करची म्हणून. कितें उर्जा बचत उत्सव म्हणून फाल्यांच्यान इव्हेंट करून भोंवपा लागशात तें सपना. कित्याक तो हो ह्या दिसांनी तो नरकासूर जो आमी पेटयला पळय तसो हो बिलासूर. हो बिलाचो नरकासूर न्ही तो. बिलां वाडपाची आसली न्ही तो बिलासूर जाला हो. ताणें ओगीच कितें तकली आपली घुंवन ते इव्हेंट करपाक स्टार्ट करचें करत बी तें आनी करनाका. अशेंच तुवें रोल बॅक केला तुजें आमी अभिनंदन करतात. बीजेपीन पसून करूंक नासतलें ताजें अभिनंदन तें आमी करतात. बरें केलें 20% रोल बॅक केलो म्हणून.